एकदां कितें जाता हे मडको घेवपी आसता ते ओपनली थंय करनात आनी खंय तरी लिपून करतात. पूण जेन्ना तुमी आमच्या नजरेक हाडून दिल्यो जाता इतले आमी आमच्या परीन म्हणजे म्हजो मार्केट म्हज्या अंडर येता, सो म्हज्या हातून कांय करपाक दिवचें न्ही आनी अशें जावचें न्ही जाणे करून वायट परिणाम समाजाचेर जाता, असलें कांयच करचें न्ही. ह्या खातीर हांवें प्रयत्न करून तें बंद केलें. आतां फुडले जे बाकीचे आसा ताजेरूय विचार करून ते एक हें करपाचें सरकारा कडेन आमी मागणी करपाक शकता. न्ही हें जेन्ना म्हाका प्रेसांतसून कळ्ळें म्हणजे आमचेय थंय कलेक्शन करपी सोपो कलेक्ट करपी आमचेय भुरगे आसता आनी आमी तांच्या नजरेक हाडून दिलें पूण तांकां थंय खंयच दिसूना. मागीर आमी पुलीस कंप्लेंट केली आनी तुमी आयडेंटिफाय करचें आनी तें करता करता आमी आमच्या लोकां भितर म्हणजे आमचे जे कलेक्शन एजंट आसा तांकांय विजिलंट रावपाक सांगलें की खंय दिसता तें तुमी पळया म्हणून. मागीर पुलिसांक 2 जाण सांपडले जे सायडीन उबे रावन हो धंदो करताले. एकदां उबे रावन बूक हातांत घेतले जाल्यार कळना, ते बूक भितर दवरतात. पूण तांकां सांपडले आनी थंयच्यान आमी क्लियर केल्ले आसा. आमच्या मार्केटा भितर कसल्योच इलिगॅलिटी आमी सहन करून घेवपाकूच ना आनी असल्यो जेन्ना गोश्टी जाता तेन्ना कोणें नजरेक हाडून दिल्या जाल्यार ताजेर इमिडिएटली आमकां एक्शन पसून घेवपाक बरें पडटा.